like, subscribe, and get notified. A series of mysterious idol thefts near the revered Satteri temple has left the community baffled at Devuldavaka Sarvarane. Villagers say that all 5 idols Maharingan temple were stolen and police did not catch anyone from last year's onward. The incidents, which began on 30th January 2024, have left residents questioning the lack of action from local authorities. The thefts involved the revered idols of Sri Dev Maharingan, with the first 2 idols disappearing on 30th January 2024, followed by the theft of 3 more on 24th February 2025. The Naik family, who are closely associated with the Satteri Mahadev Devasthan, have expressed their frustration over the inaction of the police. आज जी आमच्या म्हारिंगाच्या देवळांतली जी 5 पाशाणां आसली ती गायब जाल्ली आसत. तर हेच्या पयलीं गेल्या वर्सा 2 पाशाणां गायब जाल्ली. तेन्ना आमी पुलिशेंत कंप्लेंट दिल्या. तेन्ना पुलिशेंनी कसलीच एक्शन घेवंक ना आनी येवन हांगा पंचनामो सुद्दां करूंक ना. तेच्या उपरांत आमी 1-2-4 फावटी मारले जाल्यार पुलिशेंत जाल्यार आमी तें केलें अशें आमकां उतर आयल्यात. आनी परत काल सोमारा दीस 24 तारीख हांव देवळांत येयल्यार पाशाणां ना जालीं. म्हणून हांवें सरळ परत एकदां कंप्लेंट केल्या. काल बुधवारा दीस कंप्लेंट केल्या 26 तारीख आनी परत PIक मेळ्ळो हांव. सर म्हटलें अशें अशें जालें तें कितें करता ती पळय जालें न्हू निभवलें तुमचें अशें म्हाका सांगलें. हांवें म्हटलें निभोवंक ना. परत म्हटलें सगळींच पाशाणां ना तेन्ना तुमी कितें तरी तेचेर एक्शन घेवचें. तर आज पर्यंत तेंच्यांनी कांयच घेवंक ना. आयज आमकां आफयलें फोन करून आमच्या एका महाजनाक फोन केलो की आयज आफयल्या म्हणून कितें. तेन्ना आमी थंय गेले जाल्यार PI मेळोंक ना आनी कोणूच मेळोंक ना. आमकां सांगलें ना तुमी मागीर येयात. तेन्ना आमकां हांगा हे परत आमी हांगा येयल्यात देवळा कडेन आनी पाशाणां पळयल्यार एकूय पाशाण ना हांगा. ते कळोवच्या हेची पयली कंप्लेंट जी आसली ती आमी SPक सुद्दां केल्ली आसा. कळ्ळें. मामलेदाराक केल्ली आसा. तरी पूण मामलेदार साहेबांनी तेचेर आजून पर्यंत तर कांय हें करूंक ना. आमी आयज हांगासर ह्या म्हारिंगणाच्या देवळा कडेन तशेंच सातेरीच्या देवळा कडेन जमपाक कारण म्हटल्यार 2-4 दिसां पयलीं आमी हांगा देव सोमारचे पांयां पडपाक येयल्लेले 8 दिसां पयलीं. तर तेन्ना पांयां पडले आनी मागीर हांगा म्हारिंगणाक पांयां पडप म्हणून येयले. तर हांगा पळयलें जाल्यार म्हारिंगणाच्या देवळांतलीं पाशाणां गायब जालीं. तर ही पाशाणां ही तुमी पळोवंक शकता. हे आमी विंडोतल्यान शूटिंग काडटा. कारण कितें तर अध्यक्षान देवळाक लॉक मारलेलें आसा. त्या खातीर विंडोतल्यान ही शूटिंग काडलेली आसा. तुमी पळोवंक शकता हांगासर 5 पाशाणां आसलेलीं. तर सर तुमकां सांगपाक इच्छिता की हांगा जे आमच्या देवस्थानांत कितें घोळ जाल्लो आहा हें पळोवपा सारकें ना सर. तर सद्या म्हारिंगणाची पाशाणां ना जाल्लीं आसात हांगा. आनी हांगासर हे तेंचे ढोल सुद्दां जे आमकां जाय आसले म्हणजे कासारण्यात रोज अशी देवस्थानचे हें जातली नौबत जातली. तर ती ढोल सुद्दां तेंच्यांनी लॉकअपात थेयल्ले पळयात लॉकरांत आनी तांकां सद्या देवाची सद्या नौबत जायना हेंच वायट दिसता. तशेंच हे वाडदिवसाक कितें तरी हे वाडदिवस सुद्दां बंद दवरलो आहा. त्याच प्रमाणे हांगा महादेवाच्या देवळांत आमची 12 पंचायतीनाची पाशाणां आहा तेतूंतली सुद्दां पाशाण ना जाल्ले आहा आनी हे म्हारिंगणाची पाशाण सुद्दां ना जाल्ले आहा. तेन्ना आमचे लाडके मुख्यमंत्री प्रमोद सर यांनी हेचेर लक्ष घालपाचो. तशेंच आमचे लाडके आमदार तेंच्यांनी सुद्दां हेचेर लक्ष घालपाचो आनी आमकां न्याय दिवचो हें तुमच्या कडेन मागणें मागता.